चारशे वर्ष होती का करूया दोन असावा Apa? आयज तुम पळयला आसतले जी सद्याक फाटल्यान टाकी आसा ही मंडूर टाकी म्हणून सगळ्यांक खबर आसा आनी मंडूरच्या गांवांत जावं दोंगरी आदोसीम ह्या जो एरिया आसा ह्या एरियेन ह्या टाकीक जे उदक आसा ते उदक सप्लाय जाता। आमी पळयता की कितलीशीं वर्सां जाली ही टाकयेचें रिनोवेशन जाल्लें ना। आतां तुमी क्लिप्स पळयले आसतले कितें कंडिशन सद्याक आसा ती। आयज ह्या टाकयेचे जो रिनोवेशन करपाक लागून आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा। आमच्या वांगडा फावंडेशन स्टोन घालपाक आमचो आदोसी मंडूर विलेज पंचायतीचो सरपंच प्रशांत नायक आसा, तशेंच डेप्युटी सरपंच तेजस्वी नायक आसा जे ह्या वाड्यावयले पंच सदस्य आसा
तशेंच आमचे PWDचे जे DDWचे एसिस्टंट इंजिनियर सप्रेश आसा, आमचो जो JE आसा बाब फ्रँको बाब आसा, तशेंच आमचो सुपरवायझर आमचो कुबल आसा, तशेंच बाकीचे जे लायन ऑपरेटर्स आमचो महेश जावं बाकीचे मुकेश जावं बाकीचे सगळे प्लंबिंग स्टाफ जावं बाकीचे जे काम करता हांगा सगळे PWDन तांकां सगल्यांक आनी आमचे ग्रामस्थ सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. आमी पळयता की सानंद्रे मतदारसंघात आमी कंटिन्युअसली आमचे डेव्हलपमेंटल वर्क्स आमी करीत आसा आनी पयल्या प्रामुख्यान आमी जो हातभार लायलो तो म्हणजे वॉटर सप्लाय कित्याक लागून, कित्याक लोकांक उदक टायमली मेळपाक जाय. खुबसो जेन्ना 2022 जेन्ना हांव निवडून येयलो तेन्ना लोकांक उदकाक लागून खूब समस्या जाताली, प्रॉब्लेम जाताली आनी प्रॉब्लेम कित्याक लागून जाताली तेजेर आमी तोडगो काडपाक लागून आमचें काम जें आसा ती सुरवात केली. आनी तुमी पळयता आसतले जेन्ना सुरवात केली तेन्ना आमकां खूब कठिनायो म्हटल्यार खुबश्यो डिफिकल्टीज फेस करपाक मेळ्ळ्यो, जितून आमी पळयलें की खुबश्यो पायपलायन्स ज्यो आसा त्यो ओल्ड आसा, पायपलायन्स फुट्टा, टाकयो ज्यो आसा त्यो टाकयो पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा, टाकयो लिकेजीस आसा टाकयांक, न्यू टाकयांची गरज आसा. वॉटर सप्लायक लागून वाल ऑपरेशन सारकें आसपाक जाय, लॉकिंग सिस्टम जाय आमकां, बाकीचे सगळे तरेचे म्हटल्यार मिटर्स सारके आसपाक जाय. अशें खुबशे आमकां जेन्ना कळोन येयलें तेन्ना उदकाची शॉर्टफॉल दिसोंक लागली. तशेंच खूब कडेन डायवर्जन वॉटर सप्लाय थोडे कडेन डायवर्जनूय आमकां दिसतालें. तशेंच जी पायपलायन आसा नवीन पायपलायनीची गरज आसल्यो तेय आमी पळयल्यो. सो ते आमी पळोवन आमी लक्षांत घेतले जे लोकांक उदकाक समस्या जाताली, ऑल्टरनेट वॉटर सप्लाय मेळटाले, उदक टायमली मेळनासलें ते पळोवन आमी आख्खो जो आमचो प्लॅन आसा, मिटिंग्स घेतल्यो, टेबल्स घेतले, कशें आमी काम करपाचें. जो आमचे इंजिनियर्स आसा तेंचे कडल्यान मिटिंगी घेवन तेंचे कडल्यान इनपुट्स घेतले, जे आमचे सुपरवायझर आसा तेंचे कडल्यान इनपुट्स घेतले, प्लंबरां कडल्यान इनपुट्स घेतले आनी तेन्ना आमी सगळे एक जो प्लॅन आसा तो आमचो प्लॅन रेडी जालो. आनी त्या प्लॅनान आयज पळयता तुमी की सानंद्रे मतदारसंघात खुबशी आमच्या वॉटर पायपलायन्स, टँक्स रिनोवेशन, न्यू टँक्स जावं बाकीचें कितें काम करपाक जाय ते सगळे आमी वॉटर इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो करपाक लागून आमी तें काम केलें. आनी खरेंच हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदतां आमच्या जो सद्याचो DDWचो मिनिस्टर आसा बाब सुभाष फळदेसाय, कारण तांकांय आमी सांगलें की अशें आसा आमगे फुडें व्हरपाक जाय. तशेंच बाकीचे PC आसूं जावं CE आसूं, आतां सद्याचो CE भिंडे तांकां केन्नाय गेल्यार ते खंयच्याय टायमार आमकां कॉपरेशन दिता आनी तें काम फुडें व्हरपाचो जो प्रयत्न आसा तो करता. तशेंच बाकीचे जे E आसूं सद्याक सोमा नायक हो E आसा तेणेनूय खूब प्रयत्न करून म्हटल्यार कितें आसा ना तो अपडेट दितालो म्हाका की हें करपाक जाय, हांव तेंचे कडेन मिटींग घेतालो. सो हें करपाक तेंचोय खूब बरो हातभार लागलेलो आसा. आमचो AE जो आसा सप्रेश तोय केन्नाय कितें गरज पडली नाल्यार ऑन फील्ड येता आनी कितें काम कशें करपाक जाय, एग्जिक्युशन कशें करपाक जाय तेजेर उलयता. हांगालो जो आमचो फ्रँको बाब जो JE आसा तेकाय आमी केन्नाय फोन मारलो नाल्यार तो कॉपरेटीव वेन ते काम करून घेता. आमचो कुबल जो आसा तो सुपरवायझर आसा तो एवरी टायम आमकां सांगता की खंय कितें ब्रेकडावन जाला, कितें इश्यू आसा, कित्याक लागून आमकां करपाक जाय. हें आमी सगळ्यां कडल्यान जॉयंटली घेवन हें काम करपाक शकले. तशेंच प्रशांत तुमकां खबर आसतलो, प्रशांत हांगा सरपंच आसा जावं तेजस्वी आसा, ती एवरी टायम केन्नाय हांगा कितें इश्यू जालो जाल्यार ती म्हाका कळयता. तेन्ना आमकांय कशें आमी प्रॉम्प्टली एक्शन घेवपाक शकतले, कित्याक तोय सायटीचेर आसता केन्नाय ब्रेकडावन जालो. सो हें सगळें आमकां करपाक लागून सगळ्यांचो हातभार लागलो म्हणून हें जावपाक शकलें. आनी आयज आमी हो जो फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा, जो रिनोवेशन ऑफ मंडूर टँक, हो 7.85 लॅक्साचें जें काम आसा, जेका रुफींग आसा, तेका प्लास्टरींग आसा, तेका बाकीचे सगळे म्हटल्यार खंय खंय रिपेर वर्क आसा ते सगळे रिपेर वर्क आसा, पेंटींग आसा. सो बरे पैकी जी टँक आमकां दिसपाक जाय ही टँक आमकां हांगा मंडूर गांवांत दिसतली. मोर देन आमी जेन्ना उलयताले तेन्ना तांकां एग्जॅक्ट वर्स खबर ना, पण ते म्हणटा त्या भशेन 40 वर्सां ह्या टाकयेक जाले आसतले. आनी तुमी पळयता ती परिस्थिती त्या टाकयेचेर झाडां पासून येयली. लास्ट टायम आमी ती झाडां क्लियर करून घेतली, मात परत झाडां येयली, कित्याक तेका भितरल्यान खुबशे क्रॅक्स पडल्या, सायडीच्यान क्रॅक्स पडल्या, वयल्या डोमाकूय क्रॅक्स पडल्या. सो हें सगळें रिनोवेशन जावं वाल रिनोवेशन हें सगळें आमचें जातलें. हांव जो कॉन्ट्रॅक्टर सद्याचो नेमलेलो आसा तो म्हणजे रेणुका कॉन्ट्रॅक्टर, तांकांय सांगता की हें बेगांच्या बेगान आनी बरे पैकी काम करचें. तेणेन आमच्या दोंगरी टँकेचेंय काम केल्लें आसा. सो हेंय काम त्याच पद्दतीन बरें करतले आनी फुडले म्हटल्यार आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांक बरें उदकाची सप्लाय सोय जी आसा ती बरी मेळटली म्हणून आमी अपेक्षा करता. कॅपॅसिटी कितली हेजी?
हेजी 150 क्युबिक लिटराची कॅपॅसिटी आसा आनी अशी बाकीच्योय टाकयो आसा. आतां आमी फुडें वयतले तेन्ना बाकीचे टँक्स जे रिनोवेशन आसा तेंचे आमी फावंडेशन स्टोन घालतले आनी पायपलायन जी आसा पायपलायनी बाकीच्यो खंयच्यो मेजर पायपलायन्स आसा तेजे आमी आयज फावंडेशन स्टोन घालतले. हांव मागता प्रशांता कडेन आनीक एक क्वेश्चन आहा तो मेन पळय पायपलायन आहा पळय तो फुटात आसता खास करून तिट्यार कितल्या पाटी 4-5 पाटी तरी तो फुटात आसता. हे डिपार्टमेंट आतां सेपरेट करून तरी कितें बरेपण जातलें. हय आयज ती तुका उमेदीची गजाल तुकाय दिसतली कित्याक तुमी खूब फावटी कवर करता. आयज आमी तेजेंय इनॉग्रेशन करपाचें आसा आनी तें तुमकां आमी नेवरा गांवांत आतां करतले. तुमी येवचो कित्याक आमी खंयचीच कामां दवरूंक ना आनी जाता तितली म्हणल्यार 99% कामां आमी ऑलमोस्ट कंप्लीट करपाच्या पावण्याचेर पावल्ले आसा. फुडें जी कामां आसा कंप्लीट करपाचे आमचे बाकीचे डिपार्टमेंट जावं कॉन्ट्रॅक्टर हेंच्यांनी करपाक जाय. पण आमचे सायडींच्यान आमी 100% आमचे दिल्लें आसा. हांव मागता प्रशांता कडेन की तेणें 2 सांगली. आयज मंडूर आमची टाकी आसा तेजो फावंडेशन स्टोन आसा आनी त्या निमतान आमकां हांगसर आमचे आमदार विरेश बोरकर उपस्थित आसा. तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच आसा तेजस्वी नायक, तशेंच PWDचे डिपार्टमेंटाचे सगळे JE तशेंच तेंचे सुपरवायझर तशेंच स्टाफ हांगसर उपस्थित आसा. तशेंच आमचे सगळे गांवचे लोक आसा हांगसर, थोडे जाण येयल्या हांगसर. सो सगळ्यांक देव बरें करून तुमी हांगसर येयल्याक म्हणून तुमी पळोवपाक शकतले. तुमी क्लिपूय तुमकां गावले आसतले. टाकयेची हालत तुमी पळोवपाक शकता कितें आसा ती. 40 वर्सां म्हणटा पूण कितलीं वर्सां जाली दिसता म्हाका. हांव नको कितलीं वर्सां जाली आसतली ती एका टाकयेक सामकी अत्यंत गरजेची आशिल्ली टाकी. तुमी पळोवपाक शकता ती सामकी पिड्ड्यार स्थितीन आसा आनी ती आमच्या आमदार विरेश बोरकरान ती इनिशिएटीव घेवन ती रिनोवेट करपाक घेतली. हांव ताका खरेंच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक गांवची आमचे मंडूर तशेंच आमचे आदोशी हे गांवांक जो वॉटर सप्लाय येता आनी एक अत्यंत गरजेची आसा ही गजाल. सो ताका खरेंच देव बरें करूं तेणी ही प्रायोरिटी ही आमची टाकी रिपेरिंगाक घेतली. फावंडेशन स्टोन तुमी पळयता आसतले फावंडेशन स्टोन गोंयभर घालतात पूण तेजें जर काम करपा जाय ताका फॉलोअपाची गरज आसता. सो हो आमदार आमचो विरेश बोरकर तशेंच तेजे स्टाफ आसा ऑफिसांचे स्टाफ आसा ते प्रॉपर फॉलोअप घेतात आनी तेजें काम करून घेतात. तुमी पळयलां आसतलें फाटल्या दिसांनी आमी आमची दोंगरे जी वॉटर टँक आसा तिजें काम तिजें रिनोवेशन बरे भशेन करून घेतलें तेणें आनी हेजेंय बरे भशेन करून घेतलें. हांव PWD स्टाफ आसा तेंकांय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी फॉलोअप घेतला, तेंच्यांनी बरो सपोर्ट दिला आमच्या आमदार विरेश बोरकाराक आनी हें काम जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी हें करून घेतलें. हांव कॉन्ट्रॅक्टराक रिक्वेस्ट करता तेणें बरे भशेन हें काम करचें. ज्या प्रमाणे तेणें दोंगरे वॉटर टँकाचें काम केलां तेणें हेंवूय काम बरे भशेन करून घेवचें. रिक्वेस्ट करता आमदार विरेश बोरकर तशें PWD स्टाफाक तेंच्यांनी वाट पळयली आसतली कशी आसा ती. मुकेश नाल्यार आनी कोणूय तेंचो स्टाफ येता केन्ना येता तें आमकांय खबर ना. रातच्या येवपाक शकता, उदक सकाळी फुडें काळोख आसता तेन्नाय येवपाक शकता. वाट मातशी बरे भशेन क्लियर करून घेवची कित्याक ज्या कारणान तांकां तर कांय प्रॉब्लेम जावपाक जायना. सगळ्यांक परतून एकदां देव बरें करूं. थँक्यू. हांव एक सांगपाक सोदतां कारण हें जें काम जावपाक शकलें आनी फुडें जो आमकां सपोर्ट केलो तो म्हणजे आमच्या फादर गोमसान तशेंच जी चर्च कमिटी आंपारो चर्च कमिटी आसा कित्याक आमकां सामान समज हाडपाक जाय नाल्यार ते चर्च प्रॉपर्टींतल्यान आमकां तें सामान हाडचें पडटा. तांकां हांव खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हूण सोदता कित्याक आमी तेंचेर रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां तें सामान दवरुपाक आनी मागीर तेन्ना हाडटा आसतना आमकां ती वाट जाय पडटली म्हणून. कित्याक हें सगळें कम्युनिटी वर्क आसा, सगळ्यांक हेजो बेनिफीट मेळटा आनी हो बेनिफीट म्हाका दिसता प्रत्येक जाण जेन्ना आमी कोणा कडेन वयता पॉझिटीव वेन जेन्ना गेले तेन्ना सगळे आमकां कांयनाच ना म्हणिना आमी फुडें या म्हणटा आनी तेकाच लागून हें डेव्हलपमेंट सानंद्रे मतदारसंघात आमकां दिसून येता तशेंच आदोसी मंडूर विलेज पंचायतीन दिसून येता. सो ज्या हेंच्यांनी आमकां जो सपोर्ट केल्लो आसा तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासले जे प्रॉपर्टी ओनर्स आसा तेंच्यांनी जी टाकयेक त्या टायमार हो जागो दिलो ते मयेकर जावं शिरोडकर हे फॅमिलीक ह्या दोनूय फॅमिलींक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक त्या टायमार तेंच्यांनी हो जागो दिलो म्हणून ही टाकी जावपाक पावली आनी हेजो जो लाभ आसा हो लाभ सगळ्या लोकांक मेळपाक शकलो. देव बरें. थँक्यू.